फोंडेच्या बांदोडा साफा मशिदी मुखार महामार्ग कंत्राटदारान बांदिल्ल्या गटारांक लागून साफा मशिदीच्या बागेन उदक व्हांवपाक लागला। ताका लागून बागेचे बरेच लुकसाण जाता। साफा मशीद तळये थंय उदक भरता। गटाराचे काम अपेशी थारिल्ल्यान उदक साठावन उरिल्ल्यान थळाव्यांक धोको निर्माण जावन जळारां वाडपाक लागल्यात। पूण पावसाचो नेट जरी जालो जाल्यार हे गटराचो जो इश्यू आसा हो जो गटर बांदला हो जेन्ना आमी बांदताले गटर तेन्नाच हांवें तांकां सांगलेलो जे MURचे इंजिनियर्स आसता हांव तेंचे कडेन करता आसतना उलयल्लो की बाबा ते तुमी करतात ते गटर ताका स्लोप ना ते सगळे तुमी स्टोरेज उदक जातलें हांगा आनी तें उदक वचपाचें ना म्हणून तरी आसतना ते म्हाका म्हणटाले ते तुमको क्या मालूम है वो पानी जाएगा म्हणटाले। सो आमी ओगी रावले आनी हांवें कन्सर्न जो आमचो येई कोण आसा हांगा ताका हांवें सांगलें की बाबा अशें अशें आसा तेन्ना प्रेजेंटली हें उदक उरपाक लागलें आनी रस्त्यार येवपाक लागलें ताका आमी इमिजिएटली सांगलां सद्याक की बाबा हो गटर आसा हो खंय तरी मशिदीच्या प्रिमायसिसांक उदक वतलें तेंचें गार्डनिंग पिड्यार जातलें। सो तेणें म्हाका सांगलेलें आपूण इमिजिएटली करता म्हणून पूण आयज पावसाचो नेट येयला आनी तेंचें खंय तरी गार्डनिंग खंय तरी पिड्यार जावपाची परिस्थिती आसा। सो हे जो उदक स्टोरेज जाता म्हणजे ते गटराचें एक्झॅक्ट कितें जालें तें सांगता तुमकां हांगा तेजी डेप्थ चड जाल्या आनी थंय तेजी डेप्थ कमी जाल्या। ऑपोजिट वयता न्ही उदक ऑपोजिट वयता उदक आसा तें म्हणजे तेका स्लोप जायो एक्चुअली गटर करता जाल्यार स्लोप जायो तेणी तें इंजिनियरींग तेंगेलें फेल जाला खंय तरी आनी तो गटराक स्लोप असो केला वयर केला म्हणजे तें गटर स्लोपी वचून थंय उदक स्लोप तेका मेळना उदकाक आनी तें उदक जेन्ना पावस बंद जाता तेन्ना हो गटर फूल भरोनूच उरता आनी थंय जी डेप्थ दिवपाक जाय ती तेणी डेप्थ दिवना त्या कारणान हो सगळें उदक आहा तें सगळें मशिदीच्या प्रिमायसिसाक वता। खंय तरी जे कॉन्ट्रॅक्टर हांगा येतात भायले कंपनी ते गोंयांत कितें करून वता हें खूब फावटी आमकां दिसून येयलां आनी हें योग्य न्ही। हांव गोंयच्या आमच्या माननीय CMाक मागणी करता की प्रत्येक कामाचेर सारकें ऑब्जर्वेशन आसचें आनी तें प्रत्येक काम सारकें जावचें कित्याक जर तुमी गोंयच्या हिता खातीर हें काम करता जाल्यार तें काम वेवस्थीत जावपाची तितकीच गरज आसा। जेन्ना स्टोरेज उदक खंय जावन उरता तेन्ना ओबियसली थंय मच्छर जातलेत आनी ते मच्छर खंय तरी त्रासदायक आसतले हो एक विशय जालो। प्लस हो हायवे करतना आमी जायत्यो मागणी केल्ल्यो आनी त्या मागण्याचेर आमी हो हायवे मान्यता दिल्ली करात म्हणून कित्याक आमकां जो मेन रस्तो आशिल्लो हांगा एक्झॅक्ट सगळ्या गांवांनी तो रस्तो तेणी ब्लॉक बंद केला आनी आमकां खंयच्यान तरी दुसऱ्या खंयच्यान डायवर्जन दिलां पूण ज्यो तेणी कमिटमेंट दिल्ले तेवूय कमिटमेंट अजून फुलफील करूना आनी हांव येणाऱ्या काळान तेंचे कडेन मागता जेन्ना हायवे हो चालू जातलो तो अंडरपास चालू जातलो तेन्ना बाकीच्यो गजाली जसो हो हांगा नेरो रोड आसा चिरपुटे जे लोक येतात शापुरांचे जे लोक मेन रस्त्यार येता तो रस्तो बारीक जाल्ले कारणान थंय 110% एक्सिडेंट जातले। आयज ते बस स्टँडाचेर ट्रॅफिक कमी आसा फाल्यां ते 110% ट्रॅफिक फूल लागींची महालक्ष्मीचे सगळे ट्रॅफिक हे वटेन येतले आनी थंय एक्सिडेंट जावपाचे चान्सीस आहा। हांवें तिवूय रिक्वेस्ट केले तांकां थंय आमकां मातसो रोड वायडींग करून दिया म्हणून हें आमकां तांकां कन्सिडर करचें। सध्या हांगा हेंच्यांनी हायवेचें काम केलां तें गटर बांदला तें सारकें जावना तें उदक सगळें आमचे मस्जिदच्या कंपाउंडा भितर वयता मस्जिदच्या प्रेमाचे भितर वयता आनी सगळे गार्डन पेड्यार जाता। तांकां लास्ट इयर बी सांगलेलें हांवें पावसा पयलीं म्हणा हे वर्सा बी सांगलेलें तांकां तुज्या वटेन कोणें अजून एक्शन घेवना तुगे आतां सगळे जावन गार्डन हे जाता सगळे गार्डन पेड्यार जाता उदक थोडें वयता पेड्यान वयता उदक कितें मागणी कितें आनी कितें गटर सारकें करून दिवपाचें आनी उदक तेंच्यान भायर उडोवपाचें भायर काडपाचें हांगा गार्डनाक सोडपाचें प्रॉपर गटर करपाचें तें हायवे इतको व्हडलो केला जाल्यार गटर सारकें करून दिवपा जाय तांकां आनी हेका लोकांकूय त्रास जाता येवपाक चलून येता तांकां स्पेशली। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी भक्तीपय बाळगी।